की आयज ज्या तरेन घडामोडी जाली आयज तेरावो दीस आसलो म्हणजे आयज 13 तारीख आसलेली आनी आयज नागाबाबान सांगलेलें की आतां ताका खूब डिफिकल्ट जालें कन्विन्स करपाक की एक नागा साधून एक आध्यात्मीक गुरून अशें हें करूंक जायना आनी कशा तरेन तांकां आमी फुडली स्ट्रॅटजी सांगून फुडें आमी कशे तरेन लढाई लडटले हें सांगून तांकां कशे तरेन आमी खूब समजोवन तांकां सांगलां की शांत केल्लेलो आसा तेंचो जो नागा साधूचो एंगर आसता तो खूब भयानक आसता तांकां तो एंगर शांत करून तांकां सांगलां की आतां मातशें तुमी फाटीं सरा एक स्टेप फाटीं घ्या कित्याक फुडें आमकां खूब मोठी लढाई लडपाची आसा ही आतां पर्यंत पाशेश घेतलेलोच आसा आमी सो आतां पर्यंत आमी लढाई लडलेली आसा ती फुडें आमी जिखतलेच आनी हो नागा साधू आनी बाकीचे आध्यात्मीक गुरूंचो आमकां आशिर्वाद आसतलोच म्हणून तांकां सांगलां की तुमचो आशिर्वाद आमकां आसुनूच आध्यात्मीक तुमची जी आसा शक्ती ती आमच्या लोकां बरोबर आसूनच हे तांकां रिक्वेस्ट करून तांकां मातशें फाटीं घे म्हणून सांगलां प्रेजेंटली. नमस्कार तुमकां. आयज नागा साधून जो आयचे जो डिसिजन आसले ते आमी गांवा मार्फत तांकां विनंती करून नम्र विनंती करून तेंचे डिसिजन फाटीं घेवपाक लायला कित्याक तेंचो आदार आमकां फुडें जाय. ह्यान फुडें हे कित्याक ह्या कलियुगान हे असले सरकार जे लोकांक आयकना तेंचे खातीर आपलो आत्म बलिदान दिवपाक जायना हे तर आमचें मत गांवा मार्फत कित्याक तांकां तर लोकांचें पडलेलें ना. ह्या सरकाराक आयज पळया 2 वरांच्या 2.5 वरां वर तेंच्यांनी आयज ते आमदाराक आमचे आपयलेलो हांगा मयेचो आमदाराक आपयलेलो तो उदक पावूना म्हणजे चिता डेप्युटी कलेक्टर तोवूय पावूना. आयज काळाची गरज आहा हे काळाची गरज आहा हे कलियूग जाल्लेले आहा सगळे तांकां गांवांतल्या लोकांचे कोणाचे पडलेले ना. आतां आत्म्यातीक गुरू आहा साधू नागा साधू तेंचे पडलेले ना म्हणजे पळया आयज कितलो अधर्म चालू आहा आमच्या ह्या गोंयान कशें कितें चालू आहा तें पळया लोकांनो पळया. आयज आमचे सेव कारापूर 131 दीस जाली ती आमची महिला सगळी बसता तेच्या खातीर नागा साधून तेका तेची तकली सामकी अशी जाल्लेली की तो कितें करूं आनी कितें नाका. आयज पळया लोकां खातीर कोण कोणाचो नासता पण तेरेन आयज आमच्या गांवच्या लोकां खातीर जो निर्णय घेतलेलो ते गांवच्या लोकांनीच तेका फाटीं घेवपाक लायलेलो आहा. आयज पळया कोण कोणा खातीर हांगा फुडें सराना पण आयज आमचे नागा साधू जसो इतको आशिर्वाद आमच्या कारापूर पडसाक आहा. आयज देवी शांतादुर्गा जी करता ती घडयता तीच बसलेली आहा हांगा. आयज हांव आजुनूय सांगूंक सोदता सरकाराक आजून जागे जाया हे कितें काम चालू आहा तें बंद करा. पळय हांव तेच सांगलेलें शांततेन बंद जावनी शांततेन वयतलो प्रोटेस्ट उग्रपणा करूंक लावं नाका कित्याक लोकांक कायदो हातीन घेवंक लावं नाका. आयज कायदो हातीन घेय जाल्यार तुमी आमचेरूच केसी ठोकतले. कळ्ळें. आयज आमी बसलेले आहा शांततेन बसलेले आहा तो शांततेन आमी तुमकां विनंती परत करता ही असेंब्ली आहा 31 तारखेक ते असेंब्ली आमचो प्रश्न मागून आमचो मार्ग तडीक लावंक जाय म्हणजे लावंक जाय. ते कितें जावं कितें समजा तुमी आयज लोकांचे पाशियस पिड्ड्यार जालेले आहा. आयज उग्र कितें ते आयच्यान जाणून जाल्लेले आहा हे हांव तुमच्या मिडिया मार्फत सांगूंक सोदता. जागे जाया आनी कितें हेजे तोडगो काडा नाल्यार कितें तेका तुमीच जबाबदार आसतले आमी न्हू. आतां विशय एक टायम हाती भायर वयतालो त्या टायमाचेर अशा हितून आमकां मदीं रावन त्या टायमार आमदाराक हांगासर आपोवपाचें आमकां हें पडलेलें टायम येयल्लो की त्या टायमाचेर ज्या लोकांनी पयलीं तेच्या कडेन उलयल्लेले ताका आपयल्लो ताका लागून तेंची लोकांची सामकी आमदार म्हटलो म्हणटून तकलेक चडटा म्हणजे त्या लोकांक आमदार हांगासर परत नाका अशें तेंच्यांनी मागीर निर्णय घेतलो. तांकां जर जाय जाल्यार CM जाय असो तेंच्यांनी डिमांड केलो. सो ज्या उतराचेर आमदाराक आमी हांगासर आपोवंक गेल्लेले ह्या आमदाराचेर हांगासर तेंच्यांनी बहिष्कार घेवपाचो हो निर्णय म्हाका दिसता 1-2 दीस पयलीं केलो. सो तेंच्यांनी तेज्या उपरांत ही गजाल आमकां कळ्ळी की आमदाराक हांगासर ते खंयच्याच वाटेंतल्यान एलाव करचें ना अशें तेंच्यांनी डिसिजन घेतलेलें आसा. आनी आतां जर तेंच्या कडेन हांगासर कोण उलयतलो जाल्यार तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्याक हांगासर येवचो अशें ठरयलां. सो त्या निर्णयाचेर आमकां तेंचें कांय खबर नासलेलें पण खंय तरी आतां मुख्यमंत्र्यान ह्या जाग्याचेर येवन ह्या लोकांची भेट घेवची तेंच्यांनी ठरयल्ल्या प्रमाणे आमी ह्या तुमच्या माध्यमांतल्यान मुख्यमंत्र्यान येवन वयचो म्हणटा. कारण आमदाराक तेंच्यांनी खूब चान्स दिलो आनी तो चान्स दिल्या उपरांत आमदार
सरळ सरळ अपयशी थरलो त्यांचे प्रश्न सोडोवपाक तर सोडून घाल, तांकां येवन मेळोंक सुद्दां ना. सो आमदाराचेर तेंच्यांनी जो बहिष्कार घातला तेचेर आमी काय उलोवपाक शकना, पण हो निर्णय तेंच्यांनी म्हाका दिसता काल कितें घेतलो तो आमच्या पर्यंत आतां पावला. आणि त्यांचे जे डिसिजन घेतला ते आमकां आतां कळ्ळें की हे डिसिजन घेतलेलें योग्य आसा, कारण 130 दीस जो मनीस हांगासर येयना तो 131व्या दिसाक केन्ना कसो पावतलो. सो इतलेंच सांगपाक शकता.